सुरुवातीक गीत घेऊया 828 पेज 14. Sorvespora mana novegi rotun gaya amchi katirotoria dane korun dakoilya Sorvespora Jamana Sontosan Yegit Gaida Sorvespora Jamana Sontosan Yegit Gaida. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाल बाबा भयणीनो, सुकोर सायबिणीच्या पोरबेक तयार जातना आयज दुसऱ्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. सुकूर सायबिणीच्या भाशेन खुशालकाय वांटुया, जेजूचे गोवाय जावया. सायबीन माय सदांच भावार्थाची आनी दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेली आसली आनी ह्या तिच्या गुणां वरवीं ती सदांकाल दुसऱ्यांक खुशालकाय वांटेली जेजूची विस्वाशी गोवाय जाली. असली अप्रिमीत मोगान भरलेली आपली आवय जेजून उदारपणान आमची आवय करून दिली. कितली सुभागी आमी. तर ह्या आमचे आवयची देख घेवन तिचे पोरी दुसऱ्यांचो हुस्को करतली आनी निस्वार्थीपणान दुसऱ्यांचो मोग करतली जावंक ह्या पवित्र मिसा बलिदानांत बापा लागीं विस्वासान मागुया. आणि जायती पावटी आमच्या जिवितांत जेजूंत खुशालकाय सोदूंक आनी जेजू दिता ती खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया आनी सगळीं आमचीं पातकां मनांत हाडून देवाचें बोगसणें आमकां मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soya kagugor, soya kagugor, soya kagugor. Krista kagugor, Krista kagugor, Krista kagugor. Soya kagugor, soya kagugor, soya kagugor. प्रार्थुया. सुकूर सायबिणीक फुडें घालून तिचे मजतीन आमची मागणी आमच्यो गोरजो देवाक उबारुया.
आनी खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतल्यो क्रिस्टिना सिक्वेरा आनी तिच्या फामिली खातीर तांचें तेसांव देवाक उबारतना तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सुबाम देवाची बेळसावां मागून घेवया. काकलूत सारा देवा आनी आमी ओसोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे ओसोकतायेंत आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोन जुआवांचे दुसरे चिटी वेलें वाचप. बापान आमकां जशी आज्ञा केल्या तशींच स्वता प्रमाणे तुजीं भुरगीं चलतात म्हूण पळोवन म्हाका खूब अनोद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयतां जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय, बोगोर अरंबाक आमकां दिलेली तीच आज्ञा. आनी हें मागणें कोत्ता, एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताच्या आज्ञा प्रमाणे जिवंक एकूच. अरंबाक थावन तुमी ही आज्ञा आयकल्या, तिचे प्रमाणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण मानून घेनात तसले जायते बुलोवणे संवसारांत शिंपडल्यात. बुलोवणी म्हणल्यार तेंच, क्रिस्त विरोध म्हणल्यार तेंच. चोत्रायेन चलात, ना जाल्यार सगलो तुमचो वावर निर्फोल जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना. जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे भितर रावना, बोगोर त्यावून पेल्यान वेता, ताचे सवें देव ना. जो कोण ताणें शिकयलां तें सांबाळटा, ताचे सवें बाप आनी पूत आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे बळ उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची सुमूळ सांबाळतात ती खरेंच सुकेस. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची समूळ सांबाळटा ती खरें सुकेस. नितोल निर्मोल जिविताची सर्वेस्पराची सुमूळ सांबाळतात ती खरेंच सुकेस. तांची खोशी पाळतात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस. जबाब. सर्वेस्पराची समूळ सांबाळटा ती खरें सुकेस. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदीत आसा. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका कोडसरूंक दिवं नाका. तुजेर पातोक करिना जावं तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरता. जबाब. सर्वेस्पराची समूळ सांबाळटा ती खरें सुकेस. तुज्या चाकराक बळेपण दाखय, म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो, तुजी उचीत सुमूत नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. जबाब. सर्वेस्पराची समूळ सांबाळटा ती खरें सुकेस. शुकरतो मनाक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सरवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्धमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदेयाच्या एका नोगरांत दोणबोडान गेली. आनी जकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्यामध्ये सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशेचें फळ. आनी म्हज्या सुमयाची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयचें फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी देवान तुका सांगलां त्या पोरमोणे पाळोन येतोलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरला देखून तूं सुभागी. मारेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या थारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बोलिश्ट पवित्र ताचें नांव. ताची भोक्ती करतल्या पासत पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोर धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक उंच उबारता. भुकेलोल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळी आमचे पुर्वजांक दिल्ले उतराचो आपले काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्धमाने. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आनी नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाक आमचो विशय जावन आसा सुकूर सायबिणी भाशेन कुशालकाय वांटुया, जेजूचे गोवाय जावया. मनशां कशीं जायते पावटी आमी कुशालकाय अणभवता, कुशाल आमी जाता. आनी ही कुशालकाय आमी आमकांच दवरिना, ही कुशालकाय आमी एकामेकाक वांटता. घोडेक उतरांनी आमी ही कुशालकाय दुसऱ्यांक सांगता. घोडेक हांसतें मुखामोड घेवन आमी आमची कुशालकाय परगटायता. बऱ्यो कोरण्यो दुसऱ्या सोबें करून हांव म्हजी कुशालकाय दुसऱ्यांक दाखयता. केन्नाय कोणाकूय भुरगें जालें, पेडा जेलेबी दिवन आमी आमची कुशालकाय एकामेकाक वांटता. कोणूय जरी तर भुरगो इस्कॉलांत आपले परिक्षेंत पास जालो, हेच भाशेन आमी आमची कुशालकाय दुसऱ्यांक कळयता. कित्याक आमी कुशाल जाता तेन्ना ही कुशालकाय आमकांच दवरूंक न्हय, पूण ही कुशालकाय
दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. तेच भाशेन मोगाळ बाबा भयणांनो, आयचो सेवा धर्म आमकां सगल्यांक सुकूर सायबिणी भाशेन खुशालकाय वांटूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां आयज आमंत्रण दिता. 2 वर्सां फाटीं नवी फिरगोस गवळीक सभा घडपाचो वावर आमचे गोंयचे पवित्र सभेन चलतालो. सगळ्या फिरगोजांनी नवी फिरगोस गवळीक सभा न्यू पॅरिश पास्टरल कावन्सील घडोवन येताले. आनी असल्या वेळार यादनीक कशें आमी एका समुदायांत वेचे आसले आनी थंयसर वचून उलोवप करून हो मिसाची भेट समोरून त्या उपरांत आमी फुडारी विचून काडचे आसले. आनी अशेंच आमचेय फिरगोचेंत जेन्ना आमी करताले तेन्ना एका दिसा एका समुदायांत आमी गेले आनी थंयसर मिसाची भेट भेटयल्या उपरांत जेन्ना फुडारी विचून काडटालीं तेन्ना 5 जाणांची नांवां विचून काडलीं. पूण ह्या 5 जाणां मदलें एकलोय मुख्य फुडारी जावंक सोदिनासलो. आनी त्या उपरांत आमी परत इगोर्जेंत आयले. दुसऱ्या दिसा एक ओस्तोरी म्हाका मेळूंक आयली आनी ही ओस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर म्हाका तुका कितें सांगूंक जाय. हांवें तिचे लागीं विचारलें कितें सांगूंक जाय. आनी तेन्ना ती ओस्तोरीन म्हाका सांगलें, फादर कालच्या दिसा जेन्ना तुवें मिसाचे भेटेंत नियाळांत अशें म्हणलें, येता त्या वर्साक देवाची सेवा करूंक तुमकां मेळत वो ना मेळत. ही तुजी उतरां म्हज्या काळजांत आनी मनांत घोट रिगलीं. आख्खी रातभर हांवें तांचेर नियाळ केलो आनी म्हाका दिसलें हांवें देवाची सेवा करची आनी ह्या पासत फुडारी कशी जावंक हांव तयार आसां. आनी ती ओस्तोरेन म्हाका अशेंय सांगलें, फादर गेल्ल्या वर्साक मारेकार पिडेक हांव सांपडलोली. दोतोरान सांगलेलें घोडेक हांव मोरतेलीं, पूण आजुनूय हांव जिवी आसां. आनी जरी तर देव म्हाका आपली सेवा करूंक पवित्र सभेंत आपयता जाल्यार हांव म्हाका मेळ्ळोल्या दिसांनी तरी ताची सेवा करतलीं. एके भाशेन तिणें आपल्या जिविताच्या कुशालकायेक पासत देवाक दिनवासलो. आपली कुशालकाय तिणें म्हजे सवें वांटली आनी हे भाशेन जेजूची गोवाय जावंक जेजूचो वावर करूंक ती फुडें सरली. मोगाड बाबा भयणांनो, आमच्या जिवितांत भितर सरलीं जाल्यार आमी जेजू सवें कुशालकाय सोदता काय वो संवसारा सवें कुशाल जावंक आवडेता. जेजूंत खरी कुशालकाय लिपलेली आसा म्हूण आमी हें स्वत ओडकून घेतलां वो नाका जाल्ल्या स्वातांचेर नाका जाल्ल्या वस्तू सवें आमी कुशालकाय ओथरेकता काय. आनी जेन्ना आमी कुशाल जाता ही कुशालकाय आमी आमकांच दवरता वो दुसऱ्यांकूय आमी ही कुशालकाय वांटून जेजूचे गोवाय आमी आमच्या जिवितांत जावंक पावल्यात काय. आयज हे प्रश्न आमी आमकांच घालची गरज आसा. सुकूर सायबिणीचे परबेक आमी आमची आत्मीक तयारी सुरू केल्या आनी आयज सायबिणीन आपली कुशालकाय कशे बरी आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीक वांटली आनी जेजूची गोबाय ती जाली तें शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. आंकवार मारीक जेन्ना कळ्ळें आपूण देवाच्या पुताची आवय जावची आसा, कुशाल ती जाली आनी हीच कुशालकाय तिणें आपणाकूच दवरूंक ना, पूण आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीशी वचून ही कुशालकाय तिकाय वांटली. जेन्ना एलिझाबेथ आंकवार मारेक भेट्टा
खुशालकाय तिच्या जिवितांत भितर सरता आनी खुशालकाय तिच्या कुसव्यांत भितर सरून जुआं बावतिस्तूय खुशालकायेन उडी मारता. आनी शेवटी आंकवार मारिया उतरांनी आपली खुशालकाय परगटायता आनी म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें म्हजो जीव मुरगोडटा. एके भाशेन आपली खुशालकाय ती परगटायता. मोगाड बाबा भयणानो, आयज हीच सायबीण आमकां कितें करूंक आपयता काय? पयले सुवातेर खुशालकाय शिंपडावंक, खुशालकाय वांटूंक आंकवार मारिया आयज आमचे लागीं मागता. आमी आमच्या जिवितांत कितें वांटाव काय? जायते पावटी आमी एकामेका सोवें दुस्मानकाय वांटाव, दुस्मानकायेचें जिवीत आमी जियेता. जायते पावटी आमी एकामेका सोवें राग वांटाव, आमी दुसऱ्यांचेर रागार जावन जियेता. आमी दुसऱ्यांक वायट उतरां वांटाव, दुसऱ्यांक वायट उतरांनी पचारून, दुसऱ्यांक गाडी मारून आमी जियेता. जायते पावटी हांव दुसऱ्यांक वायट देख वांटां, दुसऱ्यांक हांव वायट देखीचो जाता. पूण आयज आंकवार मारिया आमकां सगल्यांक खुशालकाय वांटेली मनशां जावंक आपयता. दुसरे सुवातेर हीच आंकवार मारिया आमकां सगल्यांक आमच्या जिवितांत खुशालकाय वांटून जेजूचे गोवाय जावंक आमंत्रण करता. मोगाड बाबा भयणानो, जेजूचे गोवाय आमी जातोले जाल्यार देवान आमचें सोवें केलां तें बरेंपण हांवें दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. कितलीं जाण मनशां कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडून मेलीं, भुरगीं तरणाटी पासून मरून गेलीं, पूण आयज पासून आमी जिवी आसा. कितल्या जाणांक कोरोना व्हायरस ही पिडा लागून पासून ती आयज पासून जिवी आसात. ही खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक वांटल्या काय? देव आमचे सोवें दिसाच्या दिसाक खिणाच्या खिणाक कितलें बरें करता. देवान म्हजें सोवें केल्लें बरेंपण हांव दुसऱ्यांक सांगता काय? वो म्हाकाच ही खुशालकाय हांव दवरतां. मोगाड बाबा भयणानो, आमी जें कितें देवा कडल्यान घेतलां, देवाचें बरेंपण जें आमच्या जिवितांत आमी अणभवता, देवाची खुशालकाय आमच्या जिवितांत आमी भोगता, ती दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. ती आमकांच दवरूंक देव आमच्या जिवितांत घालिना, पूण दुसऱ्यांक वांटूंक जेजू आमचे लागीं मागता. आनी जितलें आमी देवान आमचें सोवें केल्लें बरेंपण दुसऱ्यांक सांगता, दुसऱ्यांक कळयता, दुसऱ्यांक परगट्टा, तितलें आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतात. तर आयज सेवा धर्माचो नोवेनाचो विशय आमकां म्हणटा, सुकूर सायबिणी भाशेन खुशालकाय वांटुया, जेजूचे गोवाय जावया. होच विशय आमच्या जिवितांत जिवंक त्याच देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान आमकां मागून घेवया. उबी रावया आनी हे वेळार आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो त्याच देवा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबान, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापान आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आनी मोतवाशांनी सगळ्या मोगान आनी फिकिरीन पवित्र सोबेची निगा घेवंक आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी बोलान आपले पोरजेक जेजूचे उर्बेवून गोवाय करूंक बारी वावरूंक तांकां बोल आनी कृपा त्याच मोगाल बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणे घोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, ये मागणे घोतां तुका.
आमच्या सरकारी वडिलांनी आपले पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक सोदतेन मनशाचो तसोच पर्यावरणाचो जीव आनी होक सांबाळूंक आनी अशे परी आपल्या गोंयांत तशेंच देशांत शाश्वता उदरगत सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हाडूंक वावरूंक मोगाल बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या दर एकल्याच्या गराब्यांत एकामेका सोवें खुशालकाय हाडटले बरे गूण पयले वडिलांनी आपणावंक आनी उपरांत ल्हानांक आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखी वरवीं शिकोवंक आनी अशे परी जबाबदारीन क्रिस्ती भावार्थी जावंक मोगाल बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. सुकूर सायबिणीची परब ह्या वर्सा समोरमतल्या बेझील लोबो आनी ताच्या कुटुंबाचेर सायबिणीच्या मोजोतीन देवा बापाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं. तशेंच आयच्या नोवेनाची मांडावळ सांबाळटले समुदाय आंबेन्ना 2, वाडे 2 आनी आरारी 2 ह्या समुदायांचेर दर एका कुटुंबांचेर तशेंच हे नोवेन भेटयता क्रिस्तिना आनी ताची फामील तांचेरूय त्रिएक देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण विस्वासान मोगाल बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणे कोता तुका. भोव सर्गींच्या बापा, तुवें आमच्या जिवितांत जायतीं देणी घातल्यान तूं आमकां खुशाल रावंक आपयता. हीच खुशालकाय आमच्या जिवितांत आमी तुज्या पुता सोवें सोदूंक आनी हीच खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटून तुज्या पुताचे गोबाय जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. विठवणे वेळार गीत घेऊया. C14. देणी आमची भेटो खाता, आमची कांसा तातून घालता. आमची मना तूं करपिता, स्वीकार कर म्हूण रातून मागता. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावाक
सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सद्दां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां बहारुया. आमी सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासनाव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी परगट्टा. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो घोट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो,
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इस्सागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे, बागयोन धर्मदुता सांत सुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मुगाळ बाबा पयल्यानो, त्या ओस्तोरेन आपल्या जिवितांत देवाची कुशालकाय अणभवली. देवान म्हाका पिडेंतली निवारल्या, देवान म्हाका जिविताचें देणें फावो केलां. जिवीत आसतनाच हांव देवाची सेवा करतली म्हूण फुडारी जावंक ती फुडें सरली. आंकवार मारियाय जिवितांत कुशालकाय देवा कडल्यान अणभवता आनी हीच कुशालकाय दुसऱ्यांक वांटा. आयज आमकां सगल्यांक उलो आसा, कुशालकाय वांटुया, जेजूचे गोबाय जावया. तर एकामेकाक त्याच देवाची कुशालकाय वांटून देवाचे गोबाय जावं आमकां आदार मागतना सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शैली संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शैली संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शैली संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूक शिवंक फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितरूचे हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव भोवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोमयांच्या वेळार गीत घेऊया D9. तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी आदार करचो. एक तुझी आज्ञा उभी राहूया. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा,
तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्यान आंकवारमारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन सुकूर साहेबिणी आमचे पासोत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो समच्या. प्रार्थुया. सूर पदवेदार देवा भोभाग्यो तांकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोस्ताव. हे मोगाळा वयचे विणवणेन ह्या संवसारांत सुरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमची थाय. आमेन. Christmas Petra, chilling galleys, Mohan Zolta, Tugarab, O Brumai, Nenar Muncha, Sanbayeka, Dugi Salia, Musmo.